भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. कीर्तन 30:1 वडी 14 या सकाळच्या वेळार साम चॅप्टर 31 वर्स 14 या सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा पण हांव सर्वेस्परा तुजेर पात येता हांव म्हणटा तूं म्हजो देव. मुखाचे न्हू हे उतराचेर आज बरोवचो दवरया. तो आमचो देव, तो आमकां सोलोन व्हरता, तो आमकां राखून व्हरता, तो आमकां सांबाळून व्हरता. आमचो देव आमच्या पक्षाक आसा. काल सांजेर लायव्ह जावन हांव घरा वचूंक न्ही एक कॉल म्हज्या मोबायलांत हांवें एटेंड केलो. तो कॉल असो आसलो की ब्रदर आमी सदांच मागणे तुजे पळोवन आसात मात्र न्हय गे ह्या दिसांनी 7 ते 12 वरांच्या आराधनांत आमी बसून आसा. आमी सकाळी काल सकाळी एक स्वते पैणगन गेल्या. पैणगन कठीण पावस आसलो. पैण करून वेता आसतना पावसाच्या खातीर मुकल्यो गाडयो दिसनातली. कितेंय मुखार गाडी आयिल्ल्या बरी जाले आमच्या सांगात्यान ड्रायव्ह करतल्यान ब्रेक मारली. गाडी निसरून गेली. बट मुखार कांय नातले. निसरली गाडी इतल्या जोरान निसरून गेली की आमी चिंतले हांव ही गाडी खंय घेवन पलटी जातली पडटाली. परतून तिणें ब्रेक सोडली आनी परतून तिणें ब्रेक मारली. त्या दाळा आमी सगळीं मंगळार सांगचे मागण्यात अरे साम 1:30 आमी कंटिन्यू रिपीट करून रीड करनासल्या कंटिन्यू आमी उलो मारले. कीर्तनाची उतरां कंटिन्यू उलो मारले. सेकंड टायम ब्रेक घालता आसतना गाडी त्या पावसाच्या उदकांत रोडा इतलें उदक वळटा आसलें ते उदकां रावची गाडी न्ही. सेकंड टायम ब्रेक मारता आसतना गाडी थंयच 1 मिनटा भितर रावली. गाडी एक डॅमेज जावना आमकांय कांय जावना. आमच्या देवान आमकां राखलें. म्हज्या मुखाचेर ल्हान ल्हान टेस्टिमोनी जावंक फ्रो देव कशें मनशाक राखता. कित्याक देवाच्या उतरांत जीव आसा. कित्याक म्हणटा की आमकां पळय जोशवान आमी वाचला जोशवा चॅप्टर 1 वर्स 8 म्हणटा की देवाचे उतार तुज्या जिबेर तुज्या तोंडान आसता आसतना
ते सुद्धा तुका राखून व्हरता. सगळे पटी हल्ल्या बरी जाले. एक पटी ब्रेक गेली निसरून गेली गाडी, दुसऱ्या पटी ब्रेक सोडली परतून घाली. वाळा उदकाचो येता सर रोडार गाडी थंय शांत रावली. मनशाचें काम न्ही, आमी जावं ड्रायव्हराचें काम म्हणयेन, आमी जावं ब्रेक घट्ट लागला त्या गाडी रावला म्हणयेन ना. म्हज्या मोगाच्यान कितल्यो गाडयो पलटी जावन वेतात. ती म्हणटा त्या स्वते जायते गाडयो पलटी जाल्यार आमकां देवान राखून व्हेल्ले. कित्याक म्हणल्यार त्या वखदां आमी देवाचे उतार सगळीं सांगाता म्हणून त्या भिरांतीच्या कावचणेच्या त्या प्रत्येक असमाधानाच्या वेळार देवाचे उतार आमी उसारूंक सुरू केले. त्या खातीर म्हणटा की पळया कीर्तनांत 20:1 सकाळच्या वेळार म्हज्या सांगाता जाण एकली म्हणा, पण हांव सर्वेस्परा तुजेर पाती येता. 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 हांव म्हणटा हातूंच म्हजो देव. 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 तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत. तुज्या हातांत आसा म्हजें तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत. तुज्या हातांत आसा म्हजें म्हज्या जिवीत. पाटीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. म्हज्या पाटीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका म्हज्या निवार. पाटीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. म्हज्या पाटीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तुज्या निवार. सेवकाचे तुजे मुखामोळ परजळो. तुज्या सेवकाचे तुजे मुखामोळ तुज्या परजळो. विस्वासी मोगान म्हाका निवार. तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. तुज्या विस्वासी मोगान म्हाका निवार. तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. अर्गा तुका बापा. अर्गा तुका बापा. अर्गा तुका जेजू. अर्गा तुका जेजू. अर्गा तुका पवित्र आत्म्या. अर्गा तुका पवित्र मोगाळा बापा. मोगाळा बापा. तुका आमी अर्गा दिता. तुका आमी अर्गा दिता. रात सगळी आमकां तुवें राखून वेलाय. रात सगळी तुवें आमकां राखून व्हेलाय. दिसी सगळ्या वायटांतावन अवघडांतावन अनावतांतावन तूं आमकां राखून व्हरतय म्हणून आमकां पाती येणेस बापा. अर्गा तुका बापा. अर्गा तुका बापा. महिमा तुका बापा. महिमा तुका बापा. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मगाच्यानो आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा आपूर बायन हे सकाळचे मॅथ्यू चॅप्टर 28:18 आमकां म्हणटा. एक घडी आमी आयकुया वेळार. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, जेजू लागीं येवन तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देवान म्हाका सर पदवी दिला. जेजू म्हणटा सर पदवी म्हज्या हातांत आसा. पावर आनी अथॉरिटी म्हज्या हातांत आसा. धर्मचक्र कृत्या 22:4 आमकां म्हणटा. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4:12 बरें देवाची उतर हर एक दिसा आमच्या मोतीत उरोवन दी. एकडी वाचया. कित्याक आमकां सडवण दिवंक कित्याक शकतात आसले. आमकां सडवण दिवंक शकतात आसले. दुसरे नाव अख्ख्या अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें सुना एकच नांव जेजू जेजू जेजू. जेजू म्हणटा हांव वाट, हांव सत, हांव जिवीत. जेजू म्हणटा गे हांवच जिवीत जावन आसा. जेजू आज आमचे जिवीत जावन आसा. म्हज्या मोगाच्यानो त्या खातीर जेजू म्हणटा परतून वाचया आमी मॅथ्यू चॅप्टर 28:18. जेजू म्हणटा की पळय घडे जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो की सर्गी आनी संवसारी सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. त्या खातीर जेजू म्हणटा न्हय की मातयो प्रमाणे शुभता 7:7 मागा तुमी जुवा प्रमाणे शुभ वर्ता 20:14 म्हज्या नांवान तुमी कितें मागशे ते तुमी घेतल्यात. त्या खातीर जेजू म्हणटा न्हय की जुवा प्रमाणे शुभ वर्तान 20:15 म्हज्या बाय तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कित्याक सगळी पावर आनी अथॉरिटी म्हज्या हातांत आसा. सगळी पावर आनी अथॉरिटी म्हज्या हातांत आसा. त्या सोम्याची भुरगीं आमी जावन आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा न्हय की हांव तुमकां साकर म्हणिना, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. त्या खातीर जुवा प्रमाणे शुभ 3:16 म्हणटा की जेजू आयला म्हाका आनी तुका सोडूंक. जेजू आयला म्हाका तो सुटका लाभून. जॉन चॅप्टर 3:16-17 आमकां क्लियरली म्हणटा. म्हज्या मोगाच्यानो त्या खातीर लूक चॅप्टर 9:1 एकडें वाचता जाल्यार आमकां जेजू कितें म्हणटा पळया कडेन. जेजून 12 जाणांक सांगाता आपयले आनी तांकां सर्व देवसां थंडोवची आनी पिडाशिरा गुण करची पदवी आनी अधिकार दिलो. अधिकार दिलो. देवसार दवंडची पिडा आज पयस करची
पावर अथॉरिटी आमकां जण एकल्यांक देवान दिला. तुका हांवें दिला. जर म्हज्या मग तुज्या घरा तूं मागूंक सुरू करताय, तुज्या घरची सगळी अस्कताय सोड पयस वता. जायते फावटी आमच्या मदीं कितें म्हणलां रे आमचे मागणे देव आयकाता की ना, हर एकल्याचे मागणे देव आयकाता. त्या खातीर जेजूनच म्हणलें तुमी मागा मागा मागा. जेजून म्हणून ताणें मागले मात्र आयकता, हाणें मागले मात्र आयकता ना. सगळ्यांक आमकां म्हणलें की तुमी म्हणजे साकोर न्हयच न्हय, तुमी म्हणजे इश्ट जावन आसा, इश्ट जावन आसा. इश्टा कडेन कशें उलयता तशें उलय. ते देव म्हणटा की देव पयशे लेगी मुखामुखी उलयतलो. एक इश्टा कडेन कशें एक इश्ट उलयता तशें देव मोयचे लेगी एक इश्टा बरी उलयतलो म्हणटा. म्हज्या मगाचे न्हू त्या खातीर आमकां जेरोमे चॅप्टर 1:10 आज म्हणटा की अपर मॅन म्हणटा की हुमटूंक आनी मोडूंक, हुमटूक आनी मोडूंक, नाश करूंक आनी विबाडूंक, नाश करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवंक, सगळ्या राष्ट्रांचे सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी आनी राज्यांचे राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. हांव आज तुका अधिकार दिता. ऑलरेडी जेजून तो अधिकार जण एकल्या आमकां दिला. आमी मागूंक जाय मागूंक जाय मागूंक जाय. एक ल्हानशी आमी पळय काणी वर्सापर आयकल्ली. ही अशी आसली की एक व्यक्ती पयशे घेवन वता आसतना सडनली चोर आयलो, धरलो आनी ताका सुरी दाखयले आनी ते सगळे ते पयशे काडून धांवलो. ह्या व्यक्ती कितें करचें म्हूण कळोंक ना. ते दसपर जालो आनी पुलीस स्टेशनाक गेलो आनी ताणें कंप्लेंट दिलें. ते कंप्लेंट बरोवन घेतलें आनी पुलिसांनी विचारलें की तुज्या पॅन्टान कितें आसा. तो म्हणा गन आसा. कित्याक ते गन तुवें यूज करूंक नाय, कित्याक ते गन तुवें यूज करूंक नाय. तो म्हणा हांव विसरलो. म्हज्या मुखाचे न्हू आज हर एकल्यांक देवान पावर आनी अथॉरिटी दिला. देवसा तुजें कुटुंब पाड करूंक हर एक दिसा रेवॉर्ड घालून आसा. देवसा तुका सकयल घालूंक हर एक घडी तुज्या भोंवतणी तो गरज घालून आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांवें तुका पावर आनी अथॉरिटी दिला. पळय प्रत्येक देवाचें उतर आमकां म्हणटा की अपर मॅन लूक चॅप्टर 10:19 पळय लूका प्रमाणे शुभ वर्तन 20:10-19 पळय घडी पळया सरप, पळया सरप येसू आनी दुस्मनाचे आनी सगळे दुस्मनाचे बोळस पांयां तळा मोस्तूंक पांयां तळा मोस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या. हांवें तुमकां पदवी दिला. परतून इकडे वाचचे आमी क्लियरली हळवायन वाचचे आमी पळया सरप पळया सरप येसू आनी दुस्मनांचे सगळे आनी दुस्मनाचे देवसाराची कुतांत्रां नकारात्म्याची संवयो नकारात्म चिन्ह जीव काणीचे असली चिन्ह हे सगळे पांय तळा मस्तूक मुखार हांवें तुमकां पदवी दिल्या. हांवें तुमकां पदवी दिली. सगळे पांय तळा मस्तूक हांवें तुमकां पदवी दिला. म्हज्या मगाचे न्हू जेजू म्हणटा बापान सर पदवी म्हज्या हातान दिला, हांवें तुमकां दिला. त्या खातीर तुमी म्हजे इश्ट जावन आसा. ती पदवी आमी वापरूंक जाय. ती पदवी आमी यूज करूंक जाय. जेन्ना ह्यो चोर ताच्या हातांतले पयशे चोरूंक येता आसतना हे जबरदस्ती करता आसतना जर ताच्या लागीं असो गन ताणें यूज केल्लो वयस जाला तो चोर धांवन वेतालो जाल्यार तो विसर पडल्यार ते जिविता. म्हज्या मगाचे न्हू आमच्या लागीं हे देवाचे उतार आसा, जिवे उतार आसा. ह्या उतरा मुखार देवसा रावोंक सगोंक जायना. कित्याक जेजून सगळे आमचे उणेपण आपणाचेर घेतला आनी पावर आनी अथॉरिटी आज तुका दिला. जावं फुडें तुज्या घरान कितें समस्या आसा देवाचे उतार परतून परतून वाचून ह्या कालवाराचेर तूं पातयेवन ह्या जेजूचेर पातयेवन ह्या कुर्साचेर पातयेवन दिवन तुज्या घरा जर तूं हुकमगान मागताय इवन तुज्या घरा ते जेजूक वयर बारते जाल्यार खंयची सकत तुज्या भुंयचेर तुज्या घराचेर तुज्या कुटुंबाचेर काम करूंक शकचें ना. कित्याक सेम पदवी त्या जेजून तुकाय दिला. सरोप येसू तशेंच मात दुस्मानाचे सगळे बोळ पांय तळो मस्तू जेजून तुका पावर आनी अथॉरिटी दिला. आज ती पदवी यूज करया. जायते फावटी आमी समस्या संकश्टाच्या वेळार चिंता की कोण आमच्या आदाराक येता, जीव काण घेया, खंय वयचे, कितें करचें. हो जेजू तुमच्या कश्टामध्ये आसा. हो जेजू तुमच्या सांगात आसा. हो जेजू एमाउसाच्या वाटे दोग जाणां शिसाच्या मदें रावून तांची खंत बेजारी पयस केलो जेजू तुमच्या मदें आसा. होच जेजू प्रत्येक लाजरो जीव केलो जेजू तुमच्या घरामध्ये आसा. होच जेजू पेद्रूच्या सासूमायक तापातून गुण केलो जेजू तुमच्या घराब्यांत आसाच. उलो मारी जे श्रीफान
आम्ही सिर्फ उलो मारूंक जाय. आज म्हज्या मगाच्यानो प्रत्येक तरान ती दिल्ली पदवी आमच्या घरान आमी वापरूया. आमेन. या गायनान भाग घेवया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Jesu tu mozo rai, Jesu tu magazai, Urnu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavor. Jesu tu mozo rai, Jesu tu magazai, Urnu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavor. Vitai mana jivitache, Oshan ratamasache, Sadai kan serginche, Divan kurpe zariche. Vitai mana jivitache, Oshan ratamasache, Zadai kan serginche, Divan kurpe zariche. Jesu tu mozo rai, Jesu tu magazai, Urnu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavor. Odo nasai karzache dar, Jesu maka yevkar, tuji vi हांव निराधार, सोम्या नवोयादार. ओडो नासाय कर्जाचे दार, जेजू म्हाका येवकार, तुजे बी हांव निराधार, सोम्या नवोयादार. जेजू तू मोजो rai, Jesu tu magazai, Urnu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavor. Jesu tu mozo rai, Jesu tu magazai, Urnu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavor. प्रेज द लॉर्ड. रवी म्हणलो भाव दुबईतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका म्हज्या कंपनींत प्रमोशन मेळ्ळें. तें एक म्हजें व्हडलें प्रोजेक्ट जावन आशिल्लें. हांवें म्हाका प्रूव करचे खातीर म्हजी सगळी सकत घालून हांवें काम केल्लें. आनी 6व्या म्हयन्याच्या अकरेक म्हजें काम हांवें प्रेझेंटेशन केलें. प्रेझेंटेशन केल्ल्या मागीर 1 वर्सा मुसेर कांय रिजल्ट येवं नाशिल्ले. तेन्ना हांव खंती नाशिल्लो. ते दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जोशवा अध्याय 1:20-9. तें हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्लो आनी म्हाका म्हजें कन्फर्मेशन लेटर आयलें. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण उडुपीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा 6 म्हयन्या आदीं हांव आस्पत्रेक म्हजें बॉडी चॅकअप करूंक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान म्हाका म्हज्या गुपीत जाग्यार म्हाका प्रॉब्लेम आसा म्हूण सांगलें आनी तें काण्ण बँगलोर टेस्टाक धाडिचें म्हणून सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नाशिल्लीं. आनी तशेंच सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन मागोवन आशिल्लीं. आनी आतां म्हजें रिपोर्ट नॉर्मल आयला. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां.
Psalm chapter 86 verse 5 to 9 सगळ्यां उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सोम्या तू दयाळ आणि बगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमी तुजो मोग. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक, म्हजे विनवण्याक कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या देवा मदें तुज्या सारको दुसरो कोणूच ना, तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच ना. सर्व राष्ट्र येवन तुझे आराधन करतली सोम्या आणि तुझ्या नावाची महिमा गायतली. प्रेज द लॉर्ड. लॉयड कार्डोजा म्हणलो भाव आपल्या आजयेची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हजी आजी 92 वर्सांची. ती एक दीस न्हिदेंत बेड्डार तावन पडोवन तिका मस्तू मार जाल्लो आनी आमी आस्पत्रेक व्हेल्लें. डॉक्टरान तिचें कंडिशन क्रिटिकल आसा म्हणून सांगल्लें. तिका ब्रेनांत आनी तोंडांत ब्लड क्लॉट जाल्लें आनी तिका तकलेची सर्जरी करीचे म्हणून सांगल्लें. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. आनी कांयच बादाक नासतना तिची सर्जरी बऱ्या तरान जाली आनी ती आतां हुशार आसा. त्या पासोद धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. लुसी फर्नांडीस म्हणली भयण गोंयांत तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भयणीचो पूत 14 वर्सांचो. ताका डायबिटीज आशिल्लें आनी ताका आमी आस्पत्रेक एडमीट करीचें पडलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जेरेमिया अध्याय 33:20 व्हडा भावार्थान आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या. आनी थोड्याच दिसांनी तो डिस्चार्ज जावन घरा पावलो. त्या पासोद धन्य देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दितां. भोगाचनो ह्या कुर्साचेर आमी भात येवया. कुर्साद्वारी सुटका आनी सडवण. जेजू आयला सडो, जेजू आयला पातशा विलाबो. जेजून म्हणला, हांव तुमकां साकोर म्हणिना, इश्ट म्हणटा. मोगाळा जेजू, आमचे सगळे उणेपण तुवें तुजेर घेतलाय. प्रत्येक तुवें सांगलाय, पुता हांवें तुका ती पदवी दिला. आज प्रत्येक तरां म्हजेर नदर लाय. ते जेजू थंय आमी एक जावन रावया. ते जेजूचेर आमचे नदर लावया. कित्याक तो आमच्या मदें आसा, आमच्या सांगात आसा, आमच्या लागीं आसा, आमच्या भितर आसा. त्या जेजूक उलो मारया. हर एका दिसा तुझ्या समस्येच्या वेळा, तुझ्या राहिल्या कष्टाच्या वेळा, तुझ्या राहिल्या इराराच्या वेळा, तुझ्या राहिल्या कावजीनी भिरांतीच्या वेळा जेजू क्रिस्तच्या नांवान माग. ते सगळी संकळी देवसरची कुतांत्रा तुका सोड फळाफळ घेतली. जेजू प्रत्येक तरां तुज्या भाग्यान कुर्साद्वारी आज आमी मागता. जेजू सगळ्या संवसारांत ICUन व्हेंटिलेटरार मरणाच्या तणीर असल्या, लास्ट स्टेजीर असल्या प्रत्येक तरान आज कोण टेस्टाक वतात, प्रत्येकाचे रिपोर्ट कलेक्ट करूंक वतात आनी प्रत्येक तर खंयच्याय पिड्यार वळख जाला इवन कोणाचें ऑपरेशन आसा, तांकां डायलिसीस आसा, प्रत्येक तरान जेजू आज कोणाचो किमो आसा ताका जण एकल्यांक तुज्या हातांत सरेंडर करता. जेजू ह्या कालवारीच्या रक्तान तांकां नितळ कर, काकूत दाय दाखय. जेजू सोम्या आमचें माग म्हणल्या जण एकल्या बाबणेचेर तुजी दैवी सकत देवें, तुजी कृपा तांचे देवें. दीस आयचो तुवें चलोवन व्हरचो, तुवेंच राखून व्हरी. जेजूम्या सगळ्या वादळांतावन, आवरांतावन, विपरमीत पावसांतावन जण एकला राखून व्हर, सांबाळून व्हर म्हणून तुज्या लागीं पारातून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान भाग्या देवा आमकां जण एकल्यांक ताच्या मोगान आरयलात. आमी ताची भुरगीं उलो मारूंक जाय. हर दिसा उलय आमी त्या जेजू लागीं. समस्या येयल्या वेळा खंय शेअर करून बसच्या बदला तो आमचो आसरो, तो आमचो आदार. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान आज ब्रेसा जावन आसा 1 तावन 6 वरां पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसतलें. विनवण्या खातीर 3 तावन 4 लायव्हाचेर विशेष रितीन जण एकल्या गरजेवंत खातीर मागया. सांजेर परतून 7 तावन 9:15 आमचे
प्रत्येक तन आराधन पवित्र समचे आराधन तांतूच आमी कंटिन्यू करतले त्या खातीर लिंक तुमकां पयलेच मेळटलें की 7 सुरू जाल्लें आराधन 12 वरां पर्यंत आमच्या प्रे ग्रुपाक सांगता मागणें जमत सांगताच ते कंटिन्यू आसतलें त्या खातीर जमत घेवची 7 ते 9 ताच्या मागीर आमचें आराधन कंटिन्यू आसतलें खंयचें इंटरसेशन एडोरेशन तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच 26, 27, 28 आमचे रेसिडेन्स रिट्रीट कोणाक येवंक आसा इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीट आनी फॅमिली खातीर विशेष रितीन त्या रितीन आमी मागतले हांव तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू डिवायन स्प्रिंग रिट्रीट सेंटर थंय आमच्या टीम आनी ते तांचो पंगड सांगाता मेळून एका दिसाचे रिट्रीट त्या सुवातेर आसतले 9:30 वरां सकाळीं तावन 4:30 वरां पर्यंत ह्याच शुक्रारच्या दिसा तशेंच आमचे जायते नांवां आयलीं हर एका नांवा खातीर मागून आसा कित्याक म्हळ्यार ह्या सांजेचे 7 ते 12 वरां ह्या आराधनांत वेळ आसता ते भाग्या माग्या जेजून म्हणलां मागा संवसारांत कितलोय लोक देवाच्या मोगातान पयस गेला फाटी येवं दी आमी पिढे खातीर मागता सगळ्या खातीर मागता पळय आमच्या मोगाचे न्हू एक सुवातेर इवन युरोपान थोड्या सायडीर इगर्जेस बंद पडला जावं फ्रो आज लोक इगर्जे वचना जावं फ्रो आज लोक देवातान पयस गेला जावं फ्रो संवसारच्या बुलोवण्यांत लोक वळख जावन तातूंत मग्न जावन रावला जावं फ्रो जेजू आयला मनशाक वळा बाच्या बिला मनशा खातीर ते जेजू सगळ्यांनी वळखूंक जाय देवाच्या उतार कोणशां परगटणी जावंक जाय त्या खातीर आमी मागया जण एकल्यांक शुभ वार्ता परगटणी जावं दी आमेन परतच्या टेस्टिमनी आयकुया प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताचो पयलो कुमगार आशिल्लो आनी तेदना आमकां पयशांचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 130 अविस्वर 2. आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या. आतां म्हज्या पुताचो कुमगार कांयच अडकळ नासतना बऱ्या तरान जाला. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुतान CFA सेकंड लेवल एग्जाम बरोवंक आशिल्ली. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार इसाया अध्याय 11 अविस्वर 2. आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या आनी ताणें आतां ताची एग्जाम बऱ्या मार्क्सांत क्लियर केल्या. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जोविटा फेर्नांडीस म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घरा पावस येवन आमचें घर बुडोवन गेल्लें आनी आमी रस्त्यार आसल्या. ते दळा हांवें म्हज्या आवयक फोन करून सांगलें आनी तिणें 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत थिंबयेर पडोवन गळगळें रडोवन आमचे खातीर मागल्लें आनी देवान आमचें मागणें आयकलें आनी कांयच लुकसाण नासतना देवान आमकां राखोवन व्हेलां. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो अंकल 3 म्हयन्यांतावन आस्पत्रेंत आशिल्लो. हांवें ताच्या भलायके खातीर मागोवंक डिवायन मर्सी पंगडा लागीं विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार सिराकाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 8 अविस्वर 9. आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. आतां म्हजो अंकल गूण जावन घरा पाटी आयला. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष हांवें म्हज्या पुतान एग्जामांत बरे मार्क्स हाडचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तुमी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या. आतां तो बरो मार्क्स काडून पास जाला आनी तशेंच आमचे घोव बायलां मदें आशिल्लें प्रॉब्लेम पुरा सॉल्व जाला. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्यांची